किटला कळमावाड्यार राती कडेन सुक्या तणांक उजो लागलो. खबर कळटकच उजो पालोवपी दळान धाव मारत उजो पालोवपाचो झुजा पावंड्यार यत्न केले. कुशीचो ट्रान्सफॉर्मर आनी घरा वाचोवपाक दळाच्या जवानांक यस आयले. किटला शेतातल्या सुक्या तणान राती कडेन अचकीत पेट घेतलो. हो उजो वेगान पातळपाक लागलो. उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या बरोबर ते वेगळेच धावून आयले. दळाचे गाडयेक भितर वचपाक वाट नासली, तरीकय दळाच्या जवानांनी भितर धाव घेत उजो आटापात हाडलो. आमकां एक जण 50 कॉल येयले. ओके, किटला ना जाल्यार शॉपा कडेन उजो भेटलो म्हणून आमी रोकडे येयले. हांगा पयले उजो मोठो आसलो, ते गाडी उदीक मारली आनी हांगा टायरी पालेले. आमी कितें कितें आसलें, रिझन कितें जालें? हांगा कांय सांगूं शकता कोण तरी उजो घातलो आसतलो. कितें घर बीन कितें लागीं पावल्लो? हय, लागीं पावल्लो घरा कडेन. पयलीं पालयले आमी. थळावो आमदार एडवोकेट कार्लोस फेरेरानय खबर कळटकच रातयाच घडणूक थळार धाव घेतली. हांव सध्या हिंगा 2:30 AM पावला, म्हणलो ओडेसा पावला. आनी आतां हांव पावलो तो म्हणलो ते आजून काम चालू आशिल्लें तेंचें, म्हूण ऑर्डर हांव आसा. आतां 3 बंद जालो. फायर ब्रिगेड वॉज वेरी एफिशियंट. फायर ब्रिगेड डीड अ गूड जॉब. रस्ते आमचे बारीक आहात म्हूण आजून तो ते रस्त्यांनी आयले आनी जात तितले पायप होस पायपांनी बंद केले उजो. आनी हिंगा पासून पालयले कितकोन ते सगळे मारून मारून ते उजो पालयलो. सो हांव खूश आसा ते बरें जालें म्हूण. घर सालवार जालें, तिंग एक घर लासपाचें. लोक न्हिदून आसा आनी लोकांक खबर नाशिल्ली. बरें जालें आमकां कळ्ळें म्हूण, फायर ब्रिगेड कळ्ळें म्हूण आनी पावली म्हूण सामके टायमार. हांव परत परत रिपीट करतां, लोकांक मागता अशें करून उज पेटोय नाका. एक दिसा तुमचें घर लासून वयतलें, तुका खबर नासतलें केन्ना अशें करून जाता तें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.